न्हू, लास्ट टायम जेन्ना जात्रा आसलेली आमची लयराई देवीची शिरगांव, तेन्ना खूब जाण आमचे भाव पिड्ड्यार जाले ते स्टॅम्पेडा खातीर. आनी आमचो सप्तक म्हणजे व्हडलो सप्तक आनी गोंयान जी पयली जात्रा जाता ती वास्कोन जाता. पूण खंय तरी दुर्घटना अशी घडपाक जायना आनी पयली घडोकूय ना आनी आमच्या हितून देवाच्या आशिर्वादान घडचीय ना आनी घडपाकूय जायना. पूण खंय तरी प्रिकॉशना खातीर आमी एक लोकांचो तें जाय जाल्यार इन्शुरन्स आमी एक केला. हें न्यू इंडिया इन्शुरन्स वचून आमी एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स केला. फाल्यां जर कितें तर जालें जाल्यार खंय तरी तांकां एक हातभार लावचो म्हणून आमी तो एक 20 कोटीचो इन्शुरन्स करून दवरलेलो. It's for the first time in the history of Saptak. First time, first time in the history of Vasco सप्तका न्हू, अख्ख्या गोंयान आसतलो आमी हें फर्स्ट टायम आसतलें. आनी इवन टेम्पल कमिटीन तेंचो स्वताचो तेंच्यांनी इन्शुरन्स केला, from Hotel Supreme to La Paz Hotel. तेंच्यांनी तितलीच एरिया तेंच्यांनी केल्या. आमी दोनूय रस्ते घेतले, फादर जोज वाज रोड आनी स्वतंत्र पार्क रोड, दोनूय दोनूय road, from Hiralal to National Pharmacy, Apna Bazaar to आमचे डायरेक्ट ड्रीमलँड. ड्रीमलँडा कडेन. आनी फायराचो सेपरेट कितें इन्शुरन्स घेवपाचो प्लॅनिंग आसा? फायराचो इन्शुरन्स म्हळ्यार आमचें एक गार्डन आसा आनी थंय आमी एक्चुली फूड कोर्ट घालपाचें आसलेलें. पूण तें खंय तरी आमी कोणाक तर कितें थंय कितें, सद्याक कशें आहा, जे गोबी मंचुरियन येता न्हय, ते गोबी मंचुरियन कितें जाता, ते थंयसरूच भाजता बीन आनी क्लीन करता. म्हणून तांकां आमी त्या फूड कोर्टा कडेन आमी शिफ्ट केलेलो आहा. थंयसून तेंच्यांनी तें करून हाडपाचें आनी विकपाचें म्हणून. पूण थंय कांय जावपाक जायना म्हणून आमी थंयसरलो इन्शुरन्स एक 25 लाखाचो इन्शुरन्स केला. म्हणजे ते थंयसर कितें आमचे प्रिमायसीस आसा, ताका थंय काय डॅमेज जावपा ना, तेचोय आमी 25 लाखाचो इन्शुरन्स केला. Total of 20 crores 25 lakhs. Yeah, 20 crores 25 lakhs.